वंदे मातरमचा अपमान केल्याचा एक व्हिडिओ व्हायरल होतोय. खरगे आणि सोनिया गांधी सुद्धा आहेत आणि परवा खरगे स्वतः गोव्यात येत आहेत. तर काय रिएक्शन आहे? काँग्रेस पार्टी ज्यांच्यांनी इतकी वर्सां ह्या देशाचेर सत्ता केली आनी आपले काँग्रेसचें राज्य चलयलें, तांच्यांनी ज्या पद्दतीन आमी म्हणटा तसो वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगिता खातीर, राष्ट्रगान जें आसा हें तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन लोकां समोर हाडपाक जाय आसलें, पण केन्ना हाडलो ना. पयले फावटी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जो वंदे मातरम ह्या गिताक म्हणटा, वंदे मातरम हो मंत्र घेवन जेका आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें, त्या गिताक मान दिलो, सन्मान दिलो. आनी जेन्ना सरकारान नोटिफाय केलें की वंदे मातरम हें पूर्ण म्हणचें आनी राष्ट्रगानाच्या पयलीं म्हणचें, ओके, राष्ट्रगीत म्हणून म्हणचें, जेन्ना सरकारान ठरयलें तेन्ना म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीनी हें पूर्ण वंदे मातरम म्हणपाक कांयच फरक पडनाशिल्लो. ओके, हातूंतल्यान वयल्यान राष्ट्रप्रेम आनीक जागृत जातालो. तेंच्या काँग्रेस पार्टीत म्हणजे खरगे आनी बाकीचे सगळे हेंच्या मदीं कित्याक झगडी ही म्हाका कळना. त्या खातीर ते गोंयांत येवपाचे आसा. आमच्या गोंयच्या पत्रकारांनी तांकांय हो प्रश्न विचारचो की वंदे मातरम म्हटलें आसत जाल्यार कितें प्रॉब्लेम जाता तो. वंदे मातरम आनी राष्ट्रगीत ही दोनूय गितां ही राष्ट्राक समर्पण करपाची आसतली. ती समर्पण भावनेंतल्यान आमी सातत्यान म्हणत आयल्या आनी वंदे मातरमांतल्यान तर आनीक मोठ्या प्रमाणात राष्ट्रप्रेम युवकांच्या मनात हो प्रेरीत जावचो म्हणून हें गीत आसा. परत हो प्रश्न म्हाज्या पेक्षा ते जेन्ना गोंयांत येतले तेन्ना तुमी तांकां मुद्दामून विचारचो आनी हेजें कारण कितें हें तेंच्यांनी गोंयच्या जनतेक आनी ह्या देशाच्या जनतेक सांगचें. सीएम, तुमच्या सरकारान